क्रिसमस हॉलिडेचे टार्गेट सेट करता करता न्हू उमेदूय आसता आणि तितलें म्हटल्यार टेन्शनूय आसता, की दुसऱ्या व्लॉगान नॅक्स्ट जो व्लॉग येतलो तो तुमच्या बरोबर कितें शेअर करूं आनी तुमकां कितें दाखोवचो. टार्गेट कितें काय म्हटल्यार फक्त म्हज्या घराचे क्लॅनिनसाची. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सकाळीं उठलें, फ्रेश मॉर्निंग आहली बट आयज खूब सकाळीं ना हां, मातशें लेट उठलें आनी हांव उठच्या पयलीं घोव केन्ना कामाक गेलो म्हाकाच कळोन येवंक ना. सो उरलेलीं आमी दोगांच जाणां एंड महाशय आतां घरान म्हाजो छोटा पात्रांव घरान आसा म्हणटकूच तो जें कितें ऑर्डर सांगता न्हू तें म्हाका आतां करचेंच पडटा. आयज ताणें सांगलेलें की मम्मा म्हाका समोसास करून दी आनी न्हू लक्कीली कालची बटाट्याची भाजी केल्ली ती आहली. सो म्हटलें ओके मौके पे चौका मारेंगे. बटाट्याची भाजी उरलेलीच आहली म्हणून पीठ बीन मळून दवरलें आनी समोसास करून घेतले. मिनी समोसास केले. सपोज व्हडले केल्ले न्हू ते ताका दोनूच जाता आहले आनी म्हाका बीन कांय खावपाक मेळचेंच नाहलेलें. सो म्हाका आनी कित्याक सेपरेट करूं ताका लागून तातूंतच हांवें ताव मारलो. हो सिंपल गव्हाच्या पिठाचो आटो आसा. अशें म्हटल्यार तातूंत कांयच मिक्सिंग करूंक ना, मैदा घालूंक ना, रवो घालूंक ना, कांयच ना. बिकॉज मातशें हेल्दी खाणें जावं न्ही. बिकॉज भायले जे समोसास हाडटा ते मैद्यान बीन केल्ले आसता ताका लागून ते बरें लागता आमकां. बट घरान केल्ले मातशें एक उमेदूय भागता आमची खावपाची आनी कशें आसा घरान केल्ले जे आसता ते मातशे हेल्दी आसता एंड बट भायले जे खावपाक आमकां रूच येता न्हू ती घरांत मजा नासतातूच. बट कशें आसा बटाट्याची भाजी उरलेली ताका लागून हांवें हे आयज समोसा केले आनी लकिली न्हू काल सांजे टायमार मातशी हांवें इमली चटणी केल्ली. करून दवरता हांव केन्नाय बाबूक म्हणटा टिफिनीन बीन दिवपाक. सो इमली चटणी फ्रिजान आसलेली ती मातशी गरम केली. इमली चटणी न्हू इमली घालता, उदक घालता, जिरें इल्लें घालता आनी हें घालता गोड घालूंक जाय आनी ताका न्हू कुकराच्या सिटयेन नाल्यार उकळोन देखून न्हू गरम म्हटल्यार गरम उदक बीन जातकूच तशी इमली चटणी करूं येता आनी केन्ना आमी कितें स्नॅक्स खाता न्हू तेज्या बरोबर आमी सर्व करूंक शकता. सो आतां हें तुमी पळोवंक शकता. हांवें बारीकसो व्हिडिओ पळयलो समोसा कशे करपाचे ते आनी ते होपफुली शेपीन बीन बरेच आयले आनी अशें करता करता 5-6 समोसास जाले. एक हांवें उब्यांनीच खाल्लो बिकॉज न्हू सकाळीं भूक बीन लागलेली, चाव बीन कांयच घेवंक नाहलें हांवें. सो उब्यांनी एक समोसा खाल्लो आनी टोटल 5 समोसास जाल्ले. सो बाबूक हांवें सांगलें की 3 तूं खा आनी बारीक जे 2 आसा पळय ते हांव खाता म्हणून. एंड तो बीन न्हू समोसास पळोवन सॉलीड खूश जाल्लो बिकॉज कशें आसा आतां भुरगीं घरान आसल्या कारणान तांकां कितें ना कितें खावपाचें कशें दिसतालेंच आनी एज अ मॉमीज जे आमी एडजस्ट करून कितें ना कितें एक लायक घडोवन तयार करून रेसिपी करता आनी तांकां खावंक घालता आनी जेन्ना तेंचें पोट भरता तेन्ना बेबीज बीन खूश एंड मॉमीज बीन हॅपी. काल आमचो न्हू मातसो डिस्कशन चलतालो अबावट लायक बाबूचे स्टडीज एंड ऑल बिकॉज आतां न्हू तांची एग्जाम आफ्टर क्रिसमस आसतली. सो आमी न्हू हांवें आनी म्हाज्या घोवान डिसायड केल्लें की मॉर्निंग हाफ जेन्ना आतां घरान आतां 10 दीस आसात न्हू तो सो मॉर्निंग हाफ जे आसा पळय ते तूं कितें तरी एक सब्जेक्ट घे, एक नाल्यार 2 इंग्लीश ऑर EVS एंड ऑल आनी सेकंड हाफ हांव एक वर घेवन बसता आनी हांव म्हटल्यार मॅथ्स नाल्यार गणीत आसा ताका सो तें कितें शिकयता म्हणून. एंड अशें करून मातशें स्टडिसाक बसलें हांव तेजें ओरल बीन घेतलें आनी इंग्लिशाचो एक सब्जेक्ट क्लियर केल्लो हांवें. हय इंग्लिशाचो एक सब्जेक्ट क्लियर जाल्लो आनी तो बीन हॅपी आहलो. तेजे न्हू स्पेलिंग मिस्टेक खूब जाता. मागीर म्हाका उगडास येयलें की कितें तरी ट्रीक यूज करया आनी ट्रीक कितें ती हांव तुमकां सांगतलेंच फुडें. बट ताज्या पयलीं न्हू हॉलान जितले कितें कर्टन्स आसले न्हू ते बीन काडून घेतले बिकॉज आयज हांवें चिंतलेलें की कर्टन्स जितले कितें आसा पळय ते वॉश करपाचे. सो न्हू कर्टन्स काडटा आसतना म्हाका हें पायपींग काडटना न्हू म्हाका भंय दिसतालो बिकॉज ज्या भशेन तें म्हाज्या घोवान टायट केल्लें न्हू तें म्हाका सुटनासलें. बट कशें कशें करून टार्गेट हांवें सेट केल्लो की आयज जितले कितें कर्टन्स आसा ते धुवपाक घालूंकूच जाय म्हणून न्हू एक फावटी हांवें कितें चिंतलें न्हू तें करूनच सोडटा. सो फटाफट हांवें जितले कितें कर्टन्स आसले न्हू ते काडले. बेडरूमांतले काडूंक ना बिकॉज म्हाजी वॉशिंग मशीन तितले लोड घेयना. सो ताका लागून विंडोजचे 4 कर्टन आनी येस हॉलान किचनान वयरचे दाराचे 2 कर्टन्स आसले आनी डायनींग टेबलाचो जो टेबल क्लॉथ आसलो जो आतां हांवें नवोच घेतलेलो तो बीन हांवें धुवपाक घातलो. नवो म्हटल्यार एक 10 दीस बीन जावंक ना आसतले हालींच घेतलो तो. बट कशें आसा आमी ताजेर जेवता, चाव बीन पिता आनी ताजेर कितें कितें पडत आसता म्हटल्यार तो बीन एक धुवन घेवया. हे जे सिंपल कर्टन्स दिसता न्हू गायज लायक ट्रान्सपरंट आसा ते एंड ते म्हाका लायक जोडी कितल्यान पडलेली 4 घेतलेले 2 सेट घेतलेलो हांवें आनी 500 पडली. खूब बरें दिसता आनी किचनाच्या दाराक म्हज्या सारकें सूट जाता. इवन न्हू म्हाजी नेबरूय म्हणटाली एक काकी आसा हांगा ती म्हणटाली की जे भशेन तुवें ते कर्टन्स लायले न्हू थंय ते बरें दिसता म्हणून म्हाकाय त्या भशेन जाय आहले. बट हांवें न्हू हे खंयच्या मॉलान घेवंक ना ना खंयच्या शॉपार घेवंक ना. रस्त्यार जे फेरीवाले भोंवता न्हू तेज्याच फुड्यान घेतलेले हांवें. आनी कर्टन्स धुता आसतना जे कितें रिंग्स आसता न्हू ते हे भशेन हांव एक दोरी सिंपलशी दोरी नाल्यार खंयची लेस बीन आसता न्हू ती बीन घेवपाची तातून घालून हांव बांदता आनी मागीर वॉशिंग मशिनाक लायता. हेणी न्हू आमचे रिंग्स बीन पाड जायना सुटना बीन. गायज केन्नाय नोट करा अशेंच करून तुमी वॉशिंग मशिनान घाला म्हटल्यार तुमचे कर्टन्सूय बरे उरतले बिकॉज म्हागायचे कर्टन्स आमी फॅशनेबल कर्टन्स घेता आनी डायरेक्ट घालतकूच न्हू ते पाड जाता.
सो कर्टन्स बीन धुवपाक घातले आणि एक फावटी मशिनाचेर वॉश जातकूच टॅरसार येयले बरे सुकोवपाक. बिकॉज केन्ना सकाळीं खूब सकाळीं घालिना. आफ्टर 12:00 घालता बिकॉज फ्रॉम 12:00 टील 4 4:30 मेरेन न्हू बरें वत मेळटा तांकां. इतलें कडकडीतूय वत नासता. म्हटल्यार तितल्या टायमाक 12 to 2:00 सुकता बीन बरें आनी मागीर मायल्ड वत आसता न्हू ताका लागून न्हू टॅरसार म्हाका हांगा जागो मेळटा. कितल्या बऱ्या भशेन सगळें सुकोवपाक घातलें आनी इतलें बरें दिसतालें वॉश जातकूच. न्हू हांव कितें करता बकेटान निरमा पावडर घालून मातशें एक 15 ते 20 मिनटां फुगत दवरता. बट तितलो टायम नासलो ताका लागून डायरेक्ट मशिनान वॉश करपाक घातलें आनी इल्लोसो कम्फर्ट घातलो सो डॅट मातशें कपड्यांक मातशें जीव येवनी. बिकॉज कशें जाता इतली धूळ आनी कितें कितें तातूंत उदक हें तें वारो बीन लागून न्हू फूल कपडे अशे सारके रफ जाल्ले आसतात. सो ताका लागून एकेन एक तेंचें सूत बऱ्या भशेन एक ताजें जावनी ताका लागून मातसो कम्फर्ट घातलो. केन्ना चिंतूंक नासलें की म्हटल्यार खंय म्हटल्यार हांव बॉर्न एंड ब्रॉट अप जालें थंय हांव स्वताची जमीन घेतलें आनी थंय आमी घर बांदतले आनी न्हू सिरियसली ते विश केन्नाच करूंक नासलें. बट कशें आसता केन्ना आमच्या प्लॅनिंगेन नासता तें देव करता आनी बऱ्याकूच करता. सो ही म्हाज्या पप्पाची जुवारी इंडस्ट्री. पयलीं म्हाजो पप्पा हांगा कामाक आसतालो आनी हो म्हाजो टॅरसा वयलो व्यू आसा. आतां हो जो हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता न्हू हो दनपारच्या टायमाचो न्हू बट सांच्या टायमाचो. बिकॉज आयज म्हाज्या घोवान सांगलें की आयज आमी टॅरसार न्हू बसून च्या पिवया. सो तांकां चाय बऱ्या भशेन कडक च्या जिंजर घालून अँड येस मातशें लेमन ग्रास घातलें आनी बऱ्या भशेन सर्व केलें आनी जे कितें स्नॅक्स जाय आसले पळय ते घेवन हांव टॅरसार गेलें आनी आमी न्हू आयज पतंग उडयतालीं आनी पतंग उडत नासलो तो बट होपफुली न्हू मातसो खंय तरी उडलो इल्लोसो आनी मागीर तो तुटलो. आमकां संवय ना न्हू गायज सो जमना. बट नॅक्स्ट टायम शुअर खंय तरी आमी ट्राय करतलीं. सो आमी न्हू हो सिंपलसो टायम स्पेंड केलो वयर टॅरसार आनी बाबून बीन खूब एन्जॉय केलें. आमकांय मातशें बरें दिसलें दोगांयक बसून कितें तरी लायक फ्युचर प्लॅनिंगा बद्दलूच बसून आमी उलयतालीं. हो रेरली टायम मेळटा आनी सपोज आपलो घोव स्वता फुड्यांतल्यान सांगता की चल टॅरसार मातशी बसया म्हणून तो न्हू सारको फोर्स करपाक लागलो. सो मागीर म्हटलें ओके चल तूं इतलें माये मोगान आपयता म्हणटकूच वचया आनी बसया म्हणून. सो बसलीं मातशी रिलॅक्स जालीं खूब कितें उलयलें आमी आनी सगळे म्हाजे कपडे बीन सुकलेले आसले ते बीन सकयल हाडले आनी वन बाय वन सगळे म्हाजे जे कितें कर्टन्स आसले ते सगळे सेट करून घेतले. विंडोजचे देन डोराचे आनी मागीर डायनींग टेबलाचो बीन टेबल क्लॉथ बऱ्या भशेन सेट केलो. बरो वास येतालो तांकां कम्फर्ट घातल्या कारणान न्हू एक नवेत कशें दिसतालें आनी ह्या भशेन सगळें सेट जालें आनी हो म्हाजो हॉल रेडी आसा विथ फ्रेश कर्टन्स आनी खूब बरें दिसलें. एक्चुली न्हू हो व्लॉग ट्यूजडेचो आसा. सो मिडलूच हांवें येस न्हालें बीन आनी देवाची पुजा करपाक घेतली. संकश्टी आसल्या कारणान न्हू विनायकी संकश्टी आसली म्हणून देवाची बरी पुजा केली. धूप बीन दाखयलो आनी मोदक केले हांवें सकाळीं करूंक ना बिकॉज न्हू ह्या दिसांनी म्हटल्यार फटाफट कामां जायना. मातशें लायक रेस्टलेस फील करता बिकॉज घरांत आसल्या कारणान कांय जावंक ना म्हाका. बट कामार वयता आसतना फूल लायक म्हटल्यार चार्ज आसतालें. अँड येस सांच्या टायमार न्हू खुबशे मोदक केले नेबरांकाय बरे भशेन शेअर केले हांवें बिकॉज तांची प्लेट्सूय आसली आनी खुबशे मोदक करून न्हू भरपूरशे मोदक खाले. म्हाका गोड खावपाक खूब लायक. सो मोदकाची प्लेट जी आसा ती देवा फुड्यान दाखयली. उपास बीन अशें कांयच करूंक नासलें बट एक मन जालें की आयज संकश्टी आसा न्हू अँड म्हटल्यार करया आनी म्हाका खावपाचेंय दिसतालें. सो येस मोदक केले देवाच्या फुड्यान दाखयले आनी सगळ्या घरभर बऱ्या भशेन धूप दाखयलो हांवें आनी थोडे मातशें बसलें रेस्ट घेतलें बिकॉज सकाळच्यान जी दगदग कामां चालू आसलीं न्हू मात्तूय रेस्ट मेळोंक नासलो म्हाका. सो बसलें बरे भशेन आनी म्हटलें एक ग्लास उदक पिवया. सो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.